हेचो हांवें गेला 1/2 किलो मिन्स. आतां ते मिन्स न्हू हांवें तो बरो भशेन धुयला आनी ताका हांव मीठ लायतलें आनी मीठ लायतना पयलीं हांव तुमकां मसालो दाखयतां. तेजो मसालो कितें काडपाचो तो मसालो. हेचो हांवें तिखी घेयल्या, कालापूर घेयलें आनी पेपर घेयला आनी जीर घेयला, आल घेयलें आनी 2 लसूण हेचो हें घेयलें, बोंय घेयले आनी हे 4 मिरसांग घेयले जितेले. हो न्हू आतां हांव सगळें हितू मिक्सरान हाडटलें आनी मागीर हांव तुमकां दाखयतां कितें करपाचें. आनी हेचो हांवें घेयलें शिमला मिर्च, तें हींग घालपाक करपाक भून आनी हांवें घेयले 3 बटाटे आनी हांवें घेयले 3 टोमाटां आनी 1 लिंबू घेयला. आतां हांवें धुयन तुमकां दाखयतां कितें करपाचें. हांव धुयतां पयलीं धुयन घेता, बरें धुयन घे. धुवपाचें बरे भाशेन आनी हांव तितून न्हू 1 कॅरट घातलें आनी कित्याक न्हू ग्रीन एक्चुली न्हू ग्रीन पीस घाताय. तो ग्रीन पीस न्हू आतां ग्रीन पीस बरें येयनाय, ते लूज येताय, तितून कलर घायलो आसता सो तेका लागून हांवें तें हाडलो नाय. तें घातलें मागीर दाखयता तुमकां. तो 1 कॅरट घायला. हांव घातां आलें, जिरें, पेपर, कालाफुरा आनी तिखी आनी ग्रीन चिलीज आनी हांव घातलें हळदी पावडर. तसो हळदी पावडर घाता आनी हांव आतां पेस्ट करतलें मसालो आनी मागीर तुमकां दाखयतां कितें करपाचें पेस्ट करून. आनी घाता लसूण भरपूर मगे मसालो जालो रेडी. आनी आतां हांव कितें करता म्हणटा किमा घेता आनी तितून इल्लेशें मीठ घाता. पयलें इल्लेशें मीठ घाता आनी हो मसालो घाता तसो. ओके, मसालो घाल म्हणटकच 1 घातो तितून हांव मॅगी आनी आख्खो न्हू मिक्स करतलें तेका लागून. आनी न्हू आमचो 1 लिंबू घेयलो तो तेजा ज्यूस काडला. तुमच्यान जाता जाल्यार न्हू 8 पायनार घालपा जाता, म्हळ्यार हांवें लिंब्या ज्यूस घायला आनी हांव हें मिक्स करता आतां. तें जालें मुगेलें. आतां हांव न्हू हें मातशें सायडीन दवरतलें आनी हांव पियाव आनी टोमाट कातरतलें होणां घालपाक. ओके, कांदे कातून हांवें बारीक कातरले, अशें करून कातरपाचें बारीक. 5 कांदे घेयलो हांवें, सो 5 कांदे घातले आनी 2 टोमाट घेयले आनी हेचो बटाटे आनी कॅरट अशें करून मिक्स अशें करून मातशें बारीक करपाचें. ओके, तें उदकान घालून दवरलें हांवें. आतां हांव न्हू कढाई दवरतां गॅसीचेर आनी हांव होणां घालतां. दाखयतां. हांवें कढाई घायल तेल, कढाई गरम जाली, हांव कांदो घालता तितून आनी होणां घालपाचो. आनी हांव ब्रावन करपाचो मातशें कांदो आनी हांव तितून थोडीशी कढीपत्ता घातलें. कढीपत्ता घालून आतां टोमाट घालून मिक्स करता. सो मुगे कांदो जाल म्हणटकच हांव घातलें हे कॅरट आनी बटाटे. आनी तुमच्यान जाता जाल्यार ग्रीन पीस घालपाक जाय. हांवें ग्रीन पीस घायलें कित्याक लागून ग्रीन पीस आतां पावसान ते बरें येयनाय, पाके ते कलर घायलो आसताय सो तेका लागून हांवें ते हाडलो नाय. ओके, आतां हांव न्हू खिमा हितून घालता.
आनी न्हू हांव स्लो गॅसीचेर न्हू सारको हिम जावपा दवरतलें हांव तितून उदक बी कांय घालपाना उदक बी आपूण सुट्टा तितूंतलें सो धांकून हांव बंद करून दवरतलें आनी मागीर हांव मीठ जाय जाल्यार मीठ घातलें तुमकां जाय जाल्यार न्हू कांद्या मीठ उडय तुमकां जाय जाल्यार कित्याक हांवें मासा मीठ लायलो आहा न्हू मागीर टेस्ट करून घातलें असो मिलो जालो हिम न्हू सारको ड्राय जालो आतां तो न्हू हांव काडटा आनी हांव तुमकां दाखयता कितें करपाचें आनी न्हू तुमच्या न्हू कुकरान करूंक जाता स्लो गॅसीचेर दवरून सिटीक मान सारको तशें करपाक जाता आनी मीठ तुम टेस्ट करून पळय आं तुमकां मीठ समज आनी जाय न्हू जाल्यार तुमी घालें आतां हांव न्हू दाखयता तुमकां कितें करपाचें आतां काडटा हांव सकयल दवरता तितून आतां कॅप्सिकम घेवपाची आनी कॅप्सिकम न्हू सारकी अशें करून रावंड कातरपाची सारकी कट करपाची आनी तितून न्हू ते बी आहाय ते काडपाचे दाखयता तुमकां सार ओपन करपा ती ओपन करपाची आनी बी आहाय न्हू जंय बी आहाय ते अशें करून धरपाचे आनी अशें करून काडपाचे बिये ओके हाली करपाची काडपाचे आनी हे बी आहाय ते काडपाचे बी आहाय ते काडपाचे सगळें अशें करून साफ करपाचें आनी साफ केलें म्हणटा दाखयता अशें करून ही सगळी न्हू कट करून मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें करपाचें चोय हे न्हू आतां सगळे कट केले अशें करून कट केले आनी तितून दाखयता हांव कितें करपाचें आं चोय मिन्स घेवपाचो मिन्स घेवपाचो आनी मिन्स न्हू अशें करून भरपाचो तितून हो मिन्स बरें अशें करून अख्खो फूल सारकें बरें आनी मागीर हें न्हू सारकें न्हू सगळ्यांना न्हू दाखय शेप आहा ते भाशेन बंद करपाचें तशें करून बंद करपाचें सारकें अशें करून आनी स्ट्रेट दवरपाचें आं आनी हांव तुमकां बंद हें दाखयता सगळें मातशें भितर मातशें हें करें आं चिडें कित्याक गॅप खाली आसताय न्हू ती भरपा जाय सारकी बरे भाशेन अशें प्रेस करपाचें आनी कागद लावपाचें सारकें बसोवपाचो सायडीन शेप आहा तो घेवन तेका आमकां सेट करपाचो अशें करून मागीर सारकें तें धाकपाचें आनी धरपाचें भाजपा लागून न्हू कायल घेवपाचें आतां मुगे प्रॉब्लम कितें जालो तो आंटू मुगे कॅप्सिकम नाय ते व्हडले आहाय आनी कायल आहा ती धाकली आहा सो आतां अशें करून ती उगपासून दवरली न्ही सो कायल तेजे वयलें हें धाकपाना कळना सो आतां हांवें कितें केलें तें आंटू हांवें तो हिम केलो ना तीच कडाई हाली केल्या आनी हांव तुमकां तितून फ्राय करून दाखयता ते ओके तुमकां समज व्हडले आहा न्हू जाल्यार तुमी व्हडले घे कित्याक धाकले आहाय जाल्यार ओके कोणता येताय कित्याक हे व्हडले न्हू लागताय हेका तो उब उरपा न्हय सो तेका लागून हांव ते कडाई घालता हांव न्हू हेंक न्हू टूथपीक तोपिता हितून सायड वेज ओके कित्याक हांव ते कडाया घात न्हू सो तेका लागून ते पडत म्हूण कित्याक आनी तेंक हाटलें बरें हें ना बसपा सारकें अशें करून ते बसपा अशें करून शेप आसत न्हू तो बरो ना तेंगेलो आल्लो आहा सो तेका लागून हांव टूथपीक तोपिता कित्याक हिम पोणा जावपा ओके अशें करून टूथपीक तोपय आतां तुमगे समज मिरसांग समज अशें करून बसता जाल्यार टूथपीक तोपपाक गरज ना ओके ही कडाई हितून हिम खाली केला आनी हांवें एक कडाई हीच घेयल्या पोतूनच ओके हिम्याची आनी तितून हांवें थोडेंशें तेल घायलां आतां हांव तेंगा अशें करून स्ट्रेट दवरता
स्लो गॅसीचेर दवरपाचें आं, फास्ट करप ना, फास्ट केल्यार लासून वयतलें सगळें. स्लो गॅसीचेर अशें करून बसोवपा तेंकां. फ्रेंड्स तेचें मुगेलें जालें रेडी. आतां स्टफ खिमा इन कॅप्सिकम रेडी जालें मुगेलें. आतां हांव तुमकां न्हू एक न्हू कट करून दाखयता, कितें करून ती दाखयता. कोणू न्हू केन्ना न्हू गॅस्ट बी येयले न्हू, सो हे न्हू तुम कोरया केन्ना आनी घरा कडेन ट्राय कोरया आनी चोय केश जाता ती आनी कितको लागत ती. आनी कोणू केन्ना कितें आहा फंक्शन बी आहा न्हू तेदो न्हू तुम कोरया आनी चोय चोय अशें करून न्हू. आनी खावपा न्हू एकदम बरो लागता. ओके चोय. सो अशें करून कट करून खावपा जाता तुमी. आनी हांव चोय तुमकां दाखयता हें बी खावन, टूथपीक बी खावन दाखयता. चोय आख्खो वयरसां खिमा भरलो आहा. चोय बरो जाला तो. आनी हें बी बरी भाजलें, मिरसांग बी बरी भाजले. सो मुगे समज चॅनल तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करें, शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें. ओके आनी घरा कडेन ट्राय करें आनी चोय कशी लागत ती. आनी न्हू हांव न्हू एक चुकोलें, खिम्म केलें तेदो न्हू कोथमीर घालपा म्हाका उगडासूना. सो तुमी कोथमीर घाल्या आं. ओके चोय कोथमीर घालपा म्हाका उगडासूना, सिटीदू ना कोथमीर घालपा. बाय, गुड नायट.